देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त फारिसेवा आनी शास्त्रा विशांत शिनो सारता कित्याक कित्याक म्हळ्यार ते थंयसर दांत एक वांटो सकट ते दिताले आनी पेटे सालेंत तांकां पयली बसका जाय आसली सलाम जाय आसलो हे सकट पळोवन जेजू क्रिस्त तांकां सांगता तुमी सगळें करतात खरें तुमी हेरांची झडती करतात खरें पूण देवाच्या न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां वळखूच ना तुमकां कळीतच ना म्हणटा आनी तुमी सुणो काडलेले फोंड अशें सकड त्या फारिसेवांक म्हणलें आज फारिसेवांक म्हणटा की आज आमकां म्हणटा की म्हणली परिक्षा आमी करून पळोवया आज जर तर आमी दांत एक वांटो देवाक कसो दिता सगळे आमी देवाक कसो दिता पूण आमचे स्वभाव कशे आसात आमी पळोवया आमी हेरांची झडती करना सावंगी हांव बरो उरले पुरा पाड असली झडती आमी करना सावंगी आनी आमकां पयली बसका आमकां जाय गी आमकां सलाम जाय गी हेरां तावन आमकां शाबासकी जाय गी आनी उरलें पुरा आमी करन सगळी मागणी उपास दान धर्म सगळें करन हांव सारको आसा उरलें पुरा पातकी अशें आमी पळोवना सावंगी असलो स्वभाव जर तर आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवाच्या न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची वळखूच ना म्हणून जालें कित्याक रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर सांगता तूं हेरांची झडती करिनाका जर तर तूं झडती करताय जाल्यार खंडीत जावन तुजें काळीज कठीण आनी दारूण जालां म्हणटा आज तूं त्या पातकाक पाठ कर देखूनच देवाची ती काकूळ तूं तुजे थंय वाडल्या आज जर तर ही उतरां तूं आयकताय जाल्यार आज कित्याक जेजू क्रिस्त आमकां सांगता आज जेजू सांगता ताचे थंय पाटी परतोंक पातकाक पाठ करूंक वय झडती करूंक एकल्याक मात्र साध्य त्या दीस जेजू झडती करून उलोवना बगर तांची चूक ताणें दाखोवन दिली पूण झडती करूंक जेजू क्रिस्त परत येता वय जेजू मेलो पुनर्जीवन जालो तो सर्गार बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आनी परत तो येता तवळ न्याय तीर्प तो करता वय कोण सकट जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरला आनी पवित्रत्म्याक स्विकार केला तांकां आपोवन व्हरूंक आमेन